Just imagine. Welcome back इश्टानू, welcome back. Vishnu वाघान finally declare केलें की तो बी जे पी सोडचो ना आनी बी जे पीन रावन कोणें ताका त्रास केला तांकांय तो सोडचो ना. Of course, of course, we will have to speak to Vishnu Wagh. आनी तर Just imagine. Vishnu बाब, तुमचेर सुभाष फळदेसायांनी जो रिमार्क मारला. हांवें ठरयल्लें काल की सुभाष फळदेसायान जें कितें उलयलां तेका हांव उत्तर दिवचो ना म्हणून, कित्याक तुमकां हांवें सांगिल्लें की ते बालबुद्धीच्या मनशांक हांव उत्तर दिना म्हणून. पूण केन्नाय मागीर लोकांचोय समज जाता की हांकां उत्तर दिलें ना म्हणजे हांणी केल्ले आरोप आमी खरे मानता काय कितें म्हणून. बरें, तें तुवें काल थारायल्लें. आयज तूं उलयता तेजेर जाल्यार सांग कितें तें, आयज सांग पळोवया. तेका हिम्मत जाली ना हांगा पणजेन पत्रकार परिशद घेवपाची, कित्याक तो तुमकां फेस करूंक सोदिना. ह्या सुभाष फळदेसायाक पयर एका चॅनलान डिबेटीक आपयलो जाल्यार थंय तो गेलो ना, थंय ताजी खुर्ची उरली रिकामी. खंयचें चॅनल तें काय? ओ my God, आमचें चॅनल तें. No comments, no comments, no comments हेजेर. बरें विष्णू बाब, इतलें सगळें जालें तरी तुमी इतले शांत कशें कितें? खूब वर्सां पयलीं म्हाका याद जालें की क्रोध म्हणून एक पिक्चर आयिल्लें सनी देवलचें. सनी देवलाचो मरे, मागीर तो क्रोधूच पिक्चर आसतलो 100%. आतां क्रोध पिक्चरान सनी देवलचो बापूय आसता अमरीश पुरी, तो एकदां ताका सांगता की बेटा, म्हणटा, क्रोध सभी को आता है, लेकिन क्रोध को तुम कैसी दिशा दोगे उस पर बहुत कुछ निर्भर होता है. आजकाल न्हू आमचें अशेंच जाता, आमी वयता एका कारणा खातीर आनी पळोवंक मेळटा कितें भलतेंच. आतां एम जी पीच्या महिला मेळाव्याक सुदिनाचें भाशण आमी कित्याक म्हूण आयकतले सांगा? तुमीच सांगा पळोवया. Just imagine. विषय काय आहे हा त्यावेळी सांगू, आज नाहीये. कारण तुम्ही म्हणाल की आम्ही आज महिला मेळाव्याला आलो आणि मी राजकारणावरती बोलतोय, पण हे सत्य आहे. ए ना, सुदीन नाका, सुदीन नाका. असोच विचार जालो आम्ही बसले कडेन की वच थंय दिल्ली, बॉम्बे खंय जर पळयत जाल्यार महिलांचेर अत्याचार खूब जावपाक लागले. ओ लवू नाका, लवू नाका. दुसरं दुसरं पेजार जाता. म्हणजे आता खूप बोलताना असं मला खूप छान वाटलं की आज आ अगं, बोलताना काय म्हणतेस तू? सिने अभिनेत्री अमृता सुभाष ना? मग एक गाणं म्हण की छानसं. म्हणजे कसं, when Amruta sings a song, she automatically becomes Amruta Singh. पोरिष्टाच्या शापामधल्या. शाप म्हणजे काय हो? अगं, सगळ्याच बायकांसाठी टाळ्या होऊ दे. समजायला कळली की माझी भाषा कोकणी नाहीये, पण तरी सुद्धा समजते ना. तर तू काय गजाल सांगपाची आशिल्ली. आवयस, मागीर सांग मगो. मला पोरिष्टाच्या शापामधल्या बाई गथुयाच, मला पोरिष्ट. टाळ्यांचा ताल लागतोय मला जरा गाण्याला, त्याशिवाय आवाज फुटत नाही माझा. तर देणार का टाळ्यांचा ताल? टाळ्यांचं ताल? ऑफकोर्स, ऑफकोर्स देणार टाळ्यांचं ताल, ऑफकोर्स. काही उत्साहावर दाखवा जरा जोरदार. हा हा, मला पोरिष्टाच्या शापामधल्या बाई गथुयाच, ए काचच्या माग उभं राहून शेनी फुलं इकायची, हे मला पोरिष्टाच्या शापामधल्या बाई गथुयाच. तिथल्या पोरी कशा किसपिस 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 मंजूळ बोलत्यात. किसपिस म्हणजे कळलं का? किसपीस किसपीस म्हणजे काय ते कळलं आम्हाला. आम्ही लाईट गेली काय सोदतान घराकडे ढिसपीस ढिसपीस. कळलं का नाही? तिथल्या पोरी कशा किसपिस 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 मंजूळ बोलत्यात, चकापका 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 दिसत्यात. चकापका ते काय लिपस्टिक का काय असतं ना, हा त्याला होत्या त्या पोरी. शा, मन खुश झालं बाबा हे गाणं ऐकून. आणि हे बघून मला आणखी एक मराठी गाणं आठवायला लागले. कामावर जायला उशीर व्हायला, बघतोय रिक्षावाला वाट माझी बघतोय रिक्षा, डिस्क टाक डिस्क टाक जिक्क टाक जिक्क टाक डिस्क टाक डिस्क टाक, कामावर जायला विजय व्हायला, बघतोय रिक्षावाला वाट माझी बघतोय रिक्षावाला. प्रेसाक यू टर्न आवडटा ह्या दिसांनी. आज विष्णून मारला. तुका ताजी इतली आवडल्या की तुका दिवं मारचें दिसता. राव हे, बस बस बस, एक मिनिट. विजयान फातोर्डा ते रावण फोंड एक व्हडलो रावंड मारून मागीर एक यू टर्न मारलो. एकाचेर पांय दवरून रावला. विजय, म्हाका एक सांग, तूं कितलो तेंप आतां इंडिपेंडंट रावतलो? न्ही, खंयच्या तरी पार्टीक वचपाक जाय न्हू. तुका खंयच्या पार्टीन वचपाक आवडटलें? आज आम आदमी म्हणटा तो फ्लेवर ऑफ the season. हो, म्हणजे तूं सुद्दां आप जॉयन करपाचो आहा काय कितें? आप जॉयन करतलो काय खबर ना, पूण तुवें जीम जॉयन शुअर केला. Don't you see he's flaunting his muscles from when like? आतां पयलीं कसो विजय उलयतना असो उलयतालो, आतां हालीं असो उलयता, हात बी धाडटा मदीं. आमी कशें एक नवी घडयाळ बी घेतली काय ना, ती नोटीस करची म्हणून अशें उलयता पळय, अरे थंय रे, थंय रे, अरे ते रे, आमी ते दिसा हांगा गेल्ले पळय. म्हणजे पळय, चेंज नोटीस कर. बरें, एमजीपीन अमृता सुभाष सारकेल्या सिने अभिनेत्रीक कॅम्पेनींग करपाक हाडलो. अरे, बीजेपी कितें करता तर? अरे, बीजेपीन कितें करपाक हाडपा जाय मरे सिने. हांव हाडटा मरे महिमा चौधरी आनी हांकां बी हाडटा मरे हांव. अरे, हांव इंडिपेंडंट जावन तांकां हाडटा, बीजेपी हाडपाक कित्याक रे? बरें, स्टार हाडा मरे, अमिताभ बच्चन बी हाडा मरे. हें कितें रे, हें कितें? बरें, आर्ले आमी आर्लेकर बाब जाय. आर्लेकर बाब, तुमच्या लोकसभेच्या कॅम्पेनिंगाक आतां तुमी कोणाक हाडपाचे आसात? लोकसभेच्यो सभापती माननीय मीरा कुमार हाज्या खातीर खास येवपाच्यो आसात. अरे, ही मीरा कुमारी काय कोण? आ बरें, आनीक कोण आसतले? गोंयचे मुख्यमंत्री. बरें, आनीक कोण नासतले? गोंयचे उपमुख्यमंत्री. जाणा आसलो हांव, जाणा आसलो. हालीं न्हू उपमुख्यमंत्री फ्रांसीस डिसोजा खुबशीं फंक्शनां स्कीप करता, खुबश्या फंक्शनाक केटां करता, ज्या फंक्शनाक पर्रीकर आसता. कितें भानगड? Something is fishy. Speaker sir, ही तूं बस, तूं बस, तूं बस ही प्रथा केन्नाच्यान सुरू जाल्ली आसा? 1964 पासून ही प्रथा हांगासर सुरू जाल्ली आसा. हें, आनी आमी जाणा की तूं बस, तूं बस, बस थंय ती ही प्रथा, ह्या प्रथेचे तुमी जनक म्हणून हांव चिंत्तालो की आतां रोखडेच जावपाचे एसेंब्ली सेशनान तुमी परत तूं बस, तूं बस, तूं बस. हांव रिपीट करूं? नाका, नाका म्हणटालो हांव. तूं रिपीट करूं नाका हें. हें तूं रिपीट करूं नाका. दुसरी कितें स्टायल एडॉप्ट कर, बरीच ना ती एकदां. बरें इश्टानो, ट्युरिजम डिपार्टमेंटान आपलो नवो कॅलेंडर रिलीज केला. त्या कॅलेंडरान ईद, दिवाळी, चवथ, क्रिसमस, पब्लीक हॉलिडे, अमास, पुनव, पंचांग असलें कांयच ना, असलें कांयच ना. भितर sunburn, supersonic, heritage festivals, Indo Korean, Canadian, Portuguese film festivals, wine festivals केन्ना केन्ना जातले ते मात सामकें अशें बरें वेवस्थीत नमूद केलेलें आहा. तर ह्या उक्तावण सुवाळ्याक आमी हजर आसलेच. मिनिस्टर, ह्या वर्साक कसले कसले ट्युरिस्ट गोंयान येवन गेले? म्हणजे domestic, international, five star tourist, three star tourist आनी म्हाज्या सारको कॉमन मनीस. तूं स्वताक कॉमन मनीस म्हणटा? आप जॉयन करता कितें सर? ना, हालीं सगळे प्रत्येक जाण आपणाक कॉमन. बरें, तुमी जर स्वताक कॉमन मनीस म्हणटा न्ही, जाल्यार म्हाका एक सांगात, तुमी तुमचो न्यू इयर खंय सेलेब्रेट केलो? Malaysia. Malaysia new year celebrate केलो आनी कॉमन मनीस म्हणटा स्वताक. हें बरें. बरें, वॉटर स्पोर्ट्स पार्क कितें तरी नवें हाडूंक सोदता पळय तुमी नाटक ते, after that failure of Playboy बिडे हेचे, आतां हें नवें कितें, हें नाटक कितें हें म्हटलें? Genting Island, Genting, Genting Island. Casinos as well as theme park. Genting Island. आं, कितें गँटींग, गँटींग आयलंड नांव तेजें, गँटींग आयलंड. आने वाला स्कैम जाने वाला है. आने वाला नाही, प्रपोजल हम लोग को आया है, we have to think over it. अरे पण हांवें कितें म्हटलां, हांव बेश्टीच रिकॉर्ड म्हणटालो, याद जाली म्हाका किशोर कुमाराची आने वाला स्कैम जाने वाला है, हो सके तो इसमें हाथ धो के ले लो मायकल बाब जान. अरे हे गँटिंग वॉटर स्पोर्ट्स आनी कितें आसा पळय तें मलेशियाचें कितें तें प्रपोजल तें हाडपा फाटल्यान तुजो फ्रेंड दिलीप परुळेकर हेजो कितें हेत आसूं शकता? मायकल बाब सांग पळया कितें हेत आसा तेजो? सो ते तेजो पर्सनल व्यूज आसतले तितून आनी कितें. हो, मागीर कित्या खातीर हाडपाक सोदता हे गँटिंग वॉटर स्पोर्ट्स पार्क? तेजे मनान कितें आसत तें म्हाका I cannot tell you right now what is in his mind. Okay, then tell afterwards. No problem. No problem. Even Michael Lobo is not able to figure out की why that Genting is coming. बरें आसूं, आमकां तें कळटलेंच मागीर. But before that, before leaving, have a look at the imaginations from archives. कितें भाई कितें? I'm in the top of the world, yes! National school games में जीत गया और जैसा अभी बोला स्कूल गेम्स इधर करेंगे तो गोवा का नीलेश ने मुझे बोला madam I am giving you a gold, मैं अभी अभी गोवा में टेनिस बॉल करूंगी. नीलेश नीलेश नीलेश, मैंने ऐसा रख दिया मेरा फिंगर्स फिंगर्स क्रॉस, मतलब भगवान मर्जी करो हमारा, थोड़ा सा जीत जीतो हमको. नहीं हुआ. आमचो असिस्टंट डायरेक्टर मिस्टर तारी जरा उबे राव रे मातशें, तांकां फोन दी तूं कोण तो. Thank you very much sir. ए बिंटुल्या, वाव गुड चिल्ड्रन. मम्मी सुशेगाद बस, आमी बरें आसा कॅम्पार, आसा की ना बरें? Great thing, do what you want. If I can help you in any way, I am with you. Within a short time book पतन केलो टूक करून मॅजीक मंत्र हो वालोर तुमकां शाबासकी. ऑल these stars अजूनही जगतगता पळय काय बरो. So hats off to Mister Rane, God bless you. We need कुटकुट carrots to do something. So without you all we can't manage. मेरे directorate of sports and youth अफेअर्साचे director Susan डिसोजान कांय दिसां पयलीं एका मॅरेथॉन रॅलीक what the hell is going on अशें म्हटलेलें, तशी कंप्लेन बी तुज्या कडेन पावल्या खंय? पण ही भाशा वापरप हेजे बद्दल हांव सारको अगेन्स्ट. आमदार आनी जे मनीस आसा तेंचे बरोबर स्पोर्ट्स पर्सनान तरी बरी भाशा उलोवपाक जाय. एब्सोल्युटली सर, एब्सोल्युटली. आनी मॅरेथॉन रॅलीक what the hell is going on म्हणपी सुजन डिसोजाक तुजो कितें संदेश? What the hell is going on, what the hell is going on यार. ये क्या हो रहा है? अरे ये क्या हो रहा है? ये क्या हो रहा है? अरे ये क्या हो रहा है भाई? ए, प्यार हो रहा है हाय. ये क्या हो रहा है? अरे ये क्या हो रहा है? सोने दो, सोने दो, सोने दो, जमाने को सोने दो. ए, ये क्या हो रहा है? अरे ये क्या हो रहा है? ए, ये क्या हो रहा है? अरे ये क्या हो रहा है? ये क्या हो रहा है? अरे ये क्या हो रहा है भाई? ए, प्यार हो रहा है हाय. आनी इश्टानो, ह्याच बरोबर आयचो जस्ट इमॅजिनाचो हो भाग हांगाच सोंपता. मेळया फुडल्या आठवड्या आयतारचो 7:30, 9:30 आनी 11:30. विसरूं नाका पळोवपाक. आनी तुमकां कितें फिडबॅक दिवपाचो आसा, मेल करपाचो आसा जाल्यार features@prudentmedia.in हेजेर तुमी अवश्य म्हाका मेल करा. फिडबॅक्स, कमेंट्स कितें जाय तें हांव तेजेर मागीर वाचून अंमलान हाडपाचो प्रयत्न करतलो. आनी चड कांय उलयना. गुड बाय, बरें करून, take care, bye bye. Just imagine.